नमस्कार, तुम्ही पळयतात गोवा 365 कोंकणी खबरो आणि हांव उर्वशी नाईक। लोकसभेच्यो वेंचणुको लागीं पावल्यात, देखून गोंयांत राजकीय वातावरण तापलां। विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन चड दीस करचे अशें काँग्रेसीन मागिल्लें, पूण भाजपाक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार परत आयला तें हायलायट करपाक जाय। एकामेकांक कमीपणां दाखोवपाक दोनूय पक्ष कशेच आयकनात। 12 दिसांचे विधानसभा अधिवेशन वाडोवपाची मागणी काँग्रेसीन केल्या, पूण सभापतीक हे मान्य ना। फाटीं जाल्ल्या 2 दिसांच्या विधानसभा अधिवेशनात काँग्रेसीचे थोडेच आमदार हाजीर आशिल्ले, देखून विधानसभेचो काळ वाडोवपाची काँग्रेसीची मागणी भाजपच्या म्हणयाराक मान्य ना। फक्त 12 दीस आसा, 12 दीस हो एक चड वेळ आसपाक जाय, पण म्हाका दिसता की 12 दीस पसून आसले जर जायत आमकां फुडें दिसतलें। आनी 6 वर्सां आमी पयलीं गोंयच्या जनतेनी पळयल्या सागेली 6 वर्सां ते 2 दिसांचे अधिवेशन आसल्यारय पूर्ण वेळ कोण काँग्रेसचो आमदार बसून आसला हे एक अजाप दिसता आमकां। संशोधनाचो विशय आसा। आता 12 दिसांचे अधिवेशन आसतलें, ह्या 12 दिसां भितर कितले जाणांची हजेरी ही म्हाका दिसता काँग्रेसच्या अध्यक्षान तांची हजेरी घेवप अत्यंत गरजेचें। पंचायती आसत किंवा गव्हर्नमेंट आस्थापना आसत किंवा फायरीचे जेन्ना परमिशन ना तेन्ना फूड एंड ड्रग्स आसत, शॉप एंड एस्टॅब्लिशमेंट आसत किंवा बाकीच्यो गोष्टी आसत हे लायसनां इश्यू करिनात, पयलीं फायराचे घेवन यो म्हणटात। सो ह्या सगळ्या आस्थापनांक हांव एक रिक्वेस्ट करता की जेंचे पेंडिंग आहात 50 मिटराच्या सकयल जे लायसनां दिवप किंवा तेंची परमिशनां दिवप पेंडिंग आसा, ही सगळ्या म्युनिसिपालिटी पंचायतींनी किंवा जी बाकीची गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट रिलेटेड डिपार्टमेंट आसतले हांच्यांनी लोकांक बेगीतल्या बेगीन ही इश्यू करची आनी गोंयकारांक सामान्य बहुजन खास करून बहुजन समाजातल्या लोकांक हितूनसून रिलीफ दिवची। वीज खात्याच्यो तक्रारी सगळ्याक आशिल्ल्यो, पण मनोहर पर्रीकर गोंयांत आयल्या नंतर मोठ्या प्रमाणात तातूंत बदल जाल्ले आसा आनी गोंयकारांच्या अपेक्षेनुसार खूब वीज खात्या भितर सुदारणाय जाल्ली आसा। मायनिंगाचो विशय आसूं किंवा गोंयाक सतावपी हेर विशय जे गेल्या ते 3 म्हयन्याक सारकोसो तांकां न्याय मेळनाशिल्लो, पूण मनोहर पर्रीकर आयज परत येवन हे प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन व्हेरी स्विफ्टली म्हणजे गतिमान केल्ले आसा। म्हणून आमी अशेंच हे करतात की तांचे आरोग्य अशेंच उरून गोंयकारां खातीर तांणी बरे भशेन कार्य करचें। मजगती जीपीसीसी अध्यक्ष गिरीश चोडणकाराक नाका ते उलयला म्हणून काँग्रेसीन राज्यसभेचो सदस्य आणि भाजपाचो अध्यक्ष विनय तेंडुलकर आड पुलिशेन एफआयआर घातल्या। एफआयआर आमी आज लॉन्च केला अगेन्स्ट राज्यसभा मेंबर आणि भारतीय जनता पार्टीचो जो पार्टी प्रेसिडेंट आसा गोवा प्रदेशाचो विनय तेंडुलकर तांच्या अगेन्स्ट 26 तारखेक एक मिटींग जाल्ली तांची मिनेजीस ब्रागांचो हॉलान। त्या मिटींगेन इन फ्रंट ऑफ तांचे नॅशनल जनरल सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा दोनूय MP बशिल्ले, सगळ्या मुखार ताणें आमचे गिरीश बाबाक ताणें डायरेक्ट धमकी दिल्या, गुंडागिरी शब्द यूज करून ताणें आमचे गिरीश बाबाक एक्यूज केला। सो त्या खातीर आमी आज एफआयआर लॉन्च केला हांगा। ताका खबर आसूंक जाय की तो ही शूड नॉट गो अगेन्स्ट द कॉन्स्टिट्यूशन कळ्ळें, तो अनकॉन्स्टिट्यूशन हे करून ताणें हे केला अनडेमोक्रेटीक वे। पणजेच्यान आमचे व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख आणि विराज कामत। 1975 वर्सां जाल्ले आणीबाणीचो विशय घेवन आता 42 वर्सां उपरांत भाजपा हाचेर बोवाळ करतात म्हणून काँग्रेसीन तांचेर टिका केला। केंद्रात आशिल्ल्या भाजपा सरकाराक अपेस आयला आनी ते धापून दवरपाक भाजपा असले स्टंट मारतात अशें काँग्रेस म्हणटा। पयलीं नेहरू आनी इंदिरा गांधीचेर बोवाळ आनी आतां आणीबाणी। फाटल्या 4 वर्सांक भाजपा सरकाराक आयिल्ले अपेस धापून दवरूंक ते हे सगळे करतात अशें काँग्रेसीक दिसता। भाजपाक स्विस बँकेत आशिल्लो काळो पयसो हाडपाकूय अपेस आयला आनी वयल्यान तातूंत आनीक 50% वाड जाल्या अशें काँग्रेस म्हणटा। गेल्या 4 वर्सांची भाजपाची सत्ता हॅज बिकम अ ह्यूज फेल्युअर। जे बॉम्बास्टिक स्टेटमेंट भाजपान केले, जे प्रोग्राम डिक्लेअर केले, जे ॲक्शन घेता म्हणून सांगले, त्या सगळ्या थराचेर भाजपाक मोठ्या प्रमाणात अपयश आयला। द लेटेस्ट रेवल्यूशन इज that the money in the Swiss banks belonging to Indians has doubled. The media has published this news. 50% वाढ झाली म्हणून पैसे वाढले।
जर ब्लॅक मनी हाडपाचें सोडूच 50% increase in black money hoarded or being hoarded in Swiss banks. इंदिरा गांधीची तुळा जर्मनीत हुकुमशाय करपी हिटलरा कडेन केल्या म्हणूनय काँग्रेसीन तांचेर खर टिका केल्या. एक इन्सिडेंट घेवन आनी तेजे क्रेडिट स्वता कडेन घेवचो प्रयत्न करून Bhajapa is trying to establish their credibility, which they have lost miserably. Indian armed forces have won various battles, various wars. One must remember the creation of Bangladesh. मजगती लायटीची बिलां वाडल्यात आनी परत परत लायट नाच्च जाता म्हूण काँग्रेस पक्षान मुखेल वीज अभियंतो निळखंठ रेड्डीक निवेदन दिलां. लायटीचे बिल चड वाडूंक ना अशें मुखेल वीज अभियंतो म्हणटा. Maybe because of old meters and digital meters, there may be slight 5% increase in consumption because the digital meters are accurate meters, and that analog meters, you know, it is like runs with a magnet. If you keep a magnet, it stops working also. सामान्य मनशा कडेन लायटी बिल फारीक करपाक तांकां त्रास जाता. सो म्हाका दिसता द गव्हर्मेंट शूड रिड्यूस द रेट आनी मोस्ट सो बिकॉज हेच्यानी इतली डिस्ट्रप्शन जाला. हे 2 म्हयन्यां पावट डिस्ट्रप्शन जाला तें खूंय जालें ना हितूलें आनी तें डिस्ट्रप्शना लागून आमी लोकां कडच्यान गाडी खायले. आमगे ह्या डिमांड हे पाटी गव्हर्मेंटा कडच्यान की JRC रेट कितें करून देंवोवपाची आनी बिल तरी कमी करपाची ना जाल्यार युनिट मिनिमम युनिट्स आहाय फॉर रेट द मिनिमम रेट्स फॉर मिनिमम युनिट्स आहाय ते युनिट्स वाडोवपाचे. तो सांगता दिगंबर कामत आसतना वाडल्या जाल्यार ते चुकीचें आसा. हे आमचे कडेन आंकडे आसा आनी ह्या आंकड्या पळोवन जे लोकांक बील येता, आयज लोकांक बिलां येता, भरमसाट जी बिलां येता त्या लोकांक तुमी विचारा. पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. केरिया खाणेपारच्या लोकांक अजून सुशेग मेळना. शुक्रारा दोंगराचे पालसण परत एकदा कोसळ्ळे आनी तातूंत भर घालपाक हांगच्यान वचपी उदकाची पायपलायन फुटली देखून लोकांक आतां उदकूय मेळना. खाणेपारा दोंगराचे पालसण कोसळत आशिल्ल्यान लोक भियेल्यात. शुक्रारा मुखेल पायपलायन फुटिल्ल्यान लोकांक उदक मेळपाक आनीक त्रास जातात. भौशीक बांदकाम खात्यान खंयच्या खंय काम केल्ल्यान ताचे परिणाम लोकांक भोगचे पडटात अशें थळावे म्हणटात. ह्या वाठारांत पावस पडत आशिल्ल्यान थळाव्यांक तशेंच थंय काम करपी कामगारांकूय भयंकर त्रास जातात. ताचें कारण कितें, जी पायपलायन घायलोलें ती सारकें वेगोवेग घायलोलें तेणी कांय प्रिकॉशन घेयना आसतना. पूण पळयता आसा पायपलायन घायलो ती लूज मातयेचेर घायलोले आसा, तेजेर कांय वेट ना, नॉट इवन तेका ते जॉयंट्स आसा ते कॉन्क्रीट घालून ते बरें फॉर्म केल्ले ना. हें एक कारण पायपलायन डिस्प्लेस जावपाक. मागता सरकारा लागीं PWD लागीं जे हेजे फुडें आनी असले इन्सिडंट जायना जावं केअर घेवचें म्हणून. फोंडेच्यान खबराकार कृष्णा नायक. गोंयांत पर्यटक आनी बायलां सुरक्षीत आसात काय? वास्कोत 20 वर्साच्या चलयेचेर बलात्कार केल्ल्यान एका टॅक्सी चलोवपाक पुलिशेन धरल्या. पुलिशेन ताका 7 दिसांच्या रिमांडात घेतला. पळोवया पुराय बातमी. 20 वर्साच्या चलयेचेर बलात्कार केला म्हणून वास्को पुलिशेन ब्रेस्तारा 40 वर्साचो टॅक्सी ड्रायव्हर रविचंद्र भटाक धरला. टॅक्सी चलोवप्यान बळजबरीन चलयेक टॅक्सीत बसोवन तिका कोण नासता ते सुवातेर व्हेल्ली अशें पुलिसेन सांगलां. चली दाबोळी आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या रस्त्यावयल्यान चलत वतना ही घडणूक घडली. Of rape and abduction against one accused person, namely Ravichandran Bhatt, aged 48 years, resident of Altoda, Bogmalur. Upon the written complaint of one girl who is a native of Maharashtra and residing in Goa, the girl alleged that while she was walking on the airport road, the accused person, who is a taxi driver, intercepted her and forcibly put her inside his car and took her to an isolated place and further had forcible sexual intercourse. In this connection, after registering the offence, the accused was taken into custody based on the registration number given by the victim girl. Both the accused person and the victim girl were referred for medical examination in separate vehicles at GMC Bamboli, and after medical examination, the accused person is presently lodged in PS lockup
arrangements kept to produce him before the magistrate and secure police custody. वास्कोच्या नामचो खबराकार हिरू महाले. घेऊया एक व्यावसायिक विराम. सगळे लोक कर भरतात तरी रस्त्यांची परिस्थिती पळोवपाची ना. दर वर्सा मागणी करून लेगीत फोंडेच्या लोकांक बरे रस्ते पळोवंक मेळनात. तुम्हीच पळया कितें जालां तें. या खड्ड्यांक लागून लोकांच्या जिवाक धोको उप्रासला. लोक रस्ते बरे मेळपाक कर भरतात पूण फोंड्या रस्तो कमी आनी फोंडकुलां चड दिसतात आनी रस्त्याचे हे परिस्थितीक लागून साबार अपघात जातात. दोश कोणाक दिवप तेच लोकांक कळना. ब्लॉक काँग्रेसांनी हेजे सर्वे हाजी मेमोरंडम सबमीट केला आमच्या इंजिनियर बाब विजय माटोळकर आनी ताका सगळें सांगलां की फोंड्यान परिस्थिती कशी आसा, कितले खड्डे पडला आनी कितले लोकांक त्रास जाता ते. तुमी हांगासर पळयतात कशे खड्डे पडला ते. हे तरी कांयच न्ही. दुसरे कडेन इतले खड्डे पडले आसा की थंयच्यान स्कुटरवाल्याक सुद्दां वचपाक मेळना. गाडी सोडून दियात. स्कुटरवाल्याक एक्सिडंट जावपाचो चड शक्यता आसा. आनी ताणें इतलें सांगलां की आमकां हे खड्डे पावसाच्या नंतर करतले पूण जेन्ना वत पडटा तेन्ना ते म्हणटा माती घालतात. परत पावस गेले म्हणटा तेच खड्डे आनी परत सकयल वतात. आतां ताणी कसली कामां केल्या ही कोणाकूच खबर ना. जनतेचो पयसो आमचो पयसो आमी टॅक्स फारीक करता आनी आमकां अशें आयकुचें पडटा. आमचोच पयसो परत परत खर्च कित्याक करता तेंय आमकां कळना. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. सरकाराच्यो सगळ्यो सुविधा लोकांक एकाच छप्परा खाला दिवपाक बिरेस्तारा मडगांवां नागरी सेवा केंद्राचें उक्तावण जालें. हाका लागून लोकांक जायत्यो सुविधा बेगीन मेळटल्यो. ऑगस्ट म्हयन्या मेरेन आनीक 6 मालांनी नागरी सेवा केंद्र सुरू करतले अशें उतर मुख्यमंत्र्यान दिलां. नागरी सेवा केंद्रांतल्यान निवासी जातीचो दाखलो, उत्पन्न, जमीन विभाजन, 1/14 उतारो आनी बाकीच्योय सेवा मेळटल्यो. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार ह्या उक्तावण सुवाळ्याक हाजीर रावलो ना पूण व्हिडिओ कॉलिंग करून तो लोकांकडेन उलयलो. सामान्य नागरिकांक एखादो आवश्यक डॉक्युमेंट नोकरो सहजपणे ऑनलायन मेळपाची सेवा ह्या द्वारे उपलब्ध जातली. सध्या रेव्हेन्यू, लेबर, एम्प्लॉयमेंट, कॅरेक्टर, सेटलमेंट अँड लँड रेकॉर्ड ह्या खात्यांनी ही सेवा आयच्यान सालसेत तालुक्यात उपलब्ध जातली. फुडल्या 15 ऑगस्ट पर्यंत आनीक 4 तालुक्यांनी ही सेवा उपलब्ध जातली. येत्या 3 ते 6 म्हयन्या भितर सगळ्या खात्यांनी ही सेवा उपलब्ध जातली. ही सेवा गोंय सरकारान नागरिकांक उपलब्ध करून दिल्या बद्दल ह्या सेवेचो लाभ नागरिकांनी घेवचो ही आयज तुमकां विनंती करता. सगळ्यांच्यो जाल्यार हांगाच फक्त सायडीक एक मे आय हेल्प यू म्हणून डेस्क दवरला जातून मनीस त्या मनशाक फॉर्म सुद्दां भरपाक हेल्प करतलो. कितें पेपर सारके आसा ते पळयतलो आनी एकदां सेट दिलो की जे कंपनी गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जी कंपनी IT अंडर ऑपरेट करतली ते हे डिजिटल लॉकर म्हणून तातूंत घालतले. पूण एकदां दिल्ले पेपर परत परत दिवपाक पडचे ना. त्या नांवाच्या अंडर ते पेपर वतले आनी तातूंत त्या मनशाचो आयडेंटिटी हांगा आसतली. मडगांवचे आमचो खबराकार संदीप तुयेकार. मडगांवच्या हॉस्पिसियो हॉस्पिटलांत आशिल्ले डायलिसीस युनिट बंद केला म्हूण विरोधी पक्ष चाळवल्यात. फाटल्या सप्तकांत उजो लागिल्ल्यान ते बंद केल्ले. शुक्रारा आम आदमी पक्षान हॉस्पिसियो हॉस्पिटला भायर निशेध केल्लो. मडगांवच्या हॉस्पिसियो हॉस्पिटलांत डायलिसीस युनिट चलना म्हूण आपान भलायकी मंत्र्याक बरोच दिला. तशेंच ह्या युनिटाची लायट जोडची म्हूण तांणी हॉस्पिटलाच्या भलायकी अधीक्षकाक निवेदन दिलां. Happy by the explanation given by the director. She is somehow playing the game of the minister and health services. It's very clear that she is playing with the lives of the patients and as well as the life of Dr. Venkatesh. She is basically trying to drive him up the wall. So what we have said is he should be given immediately the power connection so that he can run his units, dialysis units, and he should be given an alternative place if this place is not found to be suitable. But in no way should our patients go to private hospitals because we know what is going on. From 1,000 rupees what he is charging, what he is getting, the hospitals are getting more than 3,500. So we can easily surmise where this money is going. So all we are saying is he should be made the first party to handle this dialysis unit and power should be restored and a nice location given. I cannot restore that. The point of the power supply is with the electricity department. So it's up to them to restore the power supply once it is declared safe. So till such time we don't want a single death. We have made arrangements for the patients to go
to the private hospitals as well as to the empaneled hospitals and the hospitals which are within the DHS. How many patients are available in this facility now in the empaneled hospital? See, I am not aware, but with our PROs, we have made enough of reference letters and they are going. In fact, one has already gone to Bali. पत्रकारांनी डायलिसीस युनिटेचो मुखेली दोतोर वेंकटेश रेड्डीक ह्या प्रस्नाबाबतीत विचारले तेन्ना ताणें कितें सांगलें पळयात. A patient whose leg was amputated above the knee, he landed up in the casualty for dialysis. The lift was not working. He could not reach the dialysis unit up. They admitted him in the casualty. Midnight, 1 o'clock, he died in the casualty because he could not reach the dialysis unit. Had there been electricity, he would have not died. He would have not died. See, it should not happen to other patients of mine. 32 of them should not die in the same pattern. Got it? We are continuing to give their services. We are running the dialysis right now. Patients are there on dialysis. And we will continue to give the dialysis. We are approaching the court also on Monday. मडगांवच्यान खबराकार संदीप तुयेंकार. घेऊया आनीक एक व्यावसायिक विराम. शुक्रारा गोंयभर नुस्तेकारांनी सेंट पिटराचे फेस्त मनयले. दर्यादेग वाठारांत रावपी नुस्तेकारांनी ह्या निमतान प्रार्थना केली आनी खासा मीस केले. सेंट पीटर हो राज्यातल्या नुस्तेकाराचो पवित्र संत. फेस्ताच्या निमतान वेळसावा नुस्तेकारांनी खासा प्रार्थना केली. नुस्ते मारपाक दर्यात वतात तेन्ना आमकां राख अशें नुस्तेकारांनी ह्या वेळार मागले. So this is a feast of Saint Peter and Paul. Our convent name is Saint Peter and Paul. So we celebrate this day as our feast of our community. And along with us, Ramponkar brothers, they also celebrate because he is also the patron of the Ramponkars. Since he was a fisherman and he was very keen in working with Jesus, and they also work in the sea and they intercede on this day. Especially we have 9 days novenas, and then we intercede so that we get a good yield in the sea for our Ramponkar brothers and sisters. In these 9 days we pray continuously for them, and especially on this day. असोळण्या, आंबेली आणि कुटबनाय नुस्तेकारांनी हे फेस्त मनयले. पळयात थंय जाल्ल्या पारंपारीक सांगडाची कांय खिणचित्रां. सेंट San Pedro celebrate fishermen आमगे फेस्त आमी सेंट पीटर म्हणून सेलिब्रेट करता कित्याक हाड्या लोक आनी आमी हाड्या म्हणटरी आमगे नुस्त्या बरें मेळों जाय म्हूण आनी आमगे सगळ्यांक बरें कोण जावपा जाय म्हूण आमी एवरी आमी सगळीं एकठांय जाता. फुटबॉल बोटकार ओनर्स आमी एकठांय जाता आनी सगळीं वी सेलिब्रेट आमगे गांवचे लोकांक सगळे भायले लोकांक लेगून वता. तुमी आतां बोट केन्ना घालपाची भितर तुमी उदकान आमी आमगे पोटे ऑगस्ट फर्स्ट भायर वचपाचें आनी हें सगळ्यांक बरें निश्त्या पडून आनी बरें जावपा जाय म्हूण हें आमी सेलिब्रेट करता आनी आमगे ट्रेडिशनल सदांचें म्हूण आमी. वेळसावच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले आणि आंबेलीच्यान रमेश नाईक रावत. केरळाचो आदलो फुटबॉल खेळगडो जॅकीचन सिंगान FC गोवा कडेन करार केला. ISLच्या फुडल्या सिजनात तो गोंय पंगडाक खेळटलो. जॅकीचन हाच्या आदी महाराष्ट्राचे FC पुणे आणि मुंबई सिटी FC खेळला. फाटी जाल्ल्या सिजनाक तो केरळा ब्लास्टर पंगडाक खेळला. ISL सर्तीच्या इतिहासांत पोरूचो सिजन ताका बरो गेल्लो. 16 फावट ताका भारताच्या राष्ट्रीय पंगडांतल्यान खेळपाची संद मेळ्ळी. तातूंत ताणें 2 फावट गोल घातिल्ले. पणजीच्यान आमचो खबराकार क्लिंटन डिसोजा. रॅगिंग म्हळ्यार कितें हाची पुराय म्हायती भुरग्यांक आसपाक जाय. रॅगिंगे आड कायद्यांत आशिल्ली वेवस्था तशेंच पर्यावरणाचे जतनाये खातीर विद्यार्थी कितें योगदान दिवपाक शकतात हाची म्हायती ॲडव्होकेट अरुणा संदीन भुरग्यांक दिली. संवसारीक पर्यावरण दिसा निमतान फोंड्या शुक्रारा कायदो साक्षरता शिबिराचें आयोजन केल्लें. फोंडे म्हाल कायदो सेवा समितीन उत्तर गोंय जिल्लो कायदो सेवा प्राधिकरणाच्या जोड पावलान हे शिबीर आयोजीत केल्लें. भुरग्यांक रॅगिंग तशेंच पर्यावरणा खातीर आशिल्ल्या कायद्याची म्हायती मेळपाक जाय अशें ॲडव्होकेट अरुणा संदी म्हणटा. We are gathered here on account of legal literacy camp organized by the Fonda Legal Aid Services, and the two topics for discussion are anti-ragging laws and the environmental law, which are the two most upcoming issues in the society today. Now, since it is an educational institution, we have spoken about the ragging provisions, because today these students are going to higher classes and they might be subject or victim of the ragging activities, so they must know what ragging is and what are the provisions given under the law to protect themselves. On the occasion of the World Environmental Day,
we want to know that what we can contribute towards the environment. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. आनी इतल्यान ह्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेरूय पळोवपाक मेळटल्यो. ते खेरीज नव्या खबरां खातीर आमच्या फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंटाक फॉलो करात. देव बरें करूं.